Like, subscribe, and get notified. सावंडा बंद जावन आमगेली ती काजराचे प्रॉब्लेम जाला देखून हांव मागतां चीफ मिनिस्टरा कडेन जेन्ना तेगेलें रिलेशन मोदीको बरें आहा तेका जाय जाल्यार गोंया एग्जाम्पशन हाडपा जाता आमगेलें क्रिस्तांवालें लग्न जात जाल्यार बार देखून दवरपाक निमाण म्हणटा 11 ते 11:30 भितर जावपाकूच जाय सो हें मुगेलें मागणें ते पडलें कित्याक हांवें चयल्ल्या प्रमाणे आज गोवा स्टेटीक जो हे 10 वर्सांचे पड डेव्हलपमेंट पड जाला कित्याक तेगेलें उतर मोदीन आयकोन ते पयशे धाडल्या आनी जो सोंपलेलो पारिकार पळय आसलेलो डिफेन्सान ताणें खूब पयसो हाडलो म्हण आज तरी डेव्हलपमेंट करपाक तुका तरी जाता मदीं सांगून जाल्यार आमगेले काजराचे लग्नाचें कितें जायना हें आमगे क्वाशन चीफ मिनिस्टर सो हांव मागोता चीफ मिनिस्टराक तो जात कोणेन क्रिस्तांवाल्या लोक काजरांक गेला कितें करून तांणी चयलां हिंदुवाल्या लग्नाक कित्याक तो जाणा मुसलमानांगेर लग्न वता तो जाणा क्रिस्तांवांक गेले काजार म्हूण तें 6 कमी जाल्यार 12 तरी मेळ जाल्यार एकदम लोक हॅपी आसतलो आनी 12 उपरांत तूं बंद करूं प्रॉब्लेम काय ना तरी जाल्यार 11 ते 11:30 तरी आमकां जेवपाक जाय हें म्हगे मागण्या लागून हांवें आज तुका आपयलें आनी हांव हंबल रिक्वेस्ट करता चीफ मिनिस्टर हें तूं काम कोता म्हणून Watch on Herald TV.